Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Goenchia Rapon Karacho Ekvot, GRE members along with coastal police caught two Malpe trawlers red-handed on Sunday for illegal fishing in Goan waters. This crackdown follows concerns raised by the local fishermen over dwindling fish stocks. GRE members strongly criticized the Fisheries Department and Minister for their inaction, which they claim has allowed trawlers to deplete Goan seas. They are demanding immediate strict action on the issue. In a coordinated bust, GRE members seized two fishing boats from Malpe, Karnataka and the Herald coast, stopping their illegal operations in Goan waters. Both vessels have been brought to Panji Fisheries Jetty for legal proceedings. Local fishermen pointed out that the trawlers were filled with various fish, including species not permitted for capture this month. They condemned the lack of response from Fisheries Minister Neelkanth Harlankar and the Fisheries Department, asserting that repeated use of LED lights for fishing goes unchecked under the government's watch. 10 मीटराला सवनाव अक्को बोट भरून आणिसते फिशरी मिनिस्टर म्हणटा मागीर 50,000 दिसते साडा हे दुसरे फाट आमी आता 2 बोटी हाडल्या धरून दुसरे फाट कांयच एक्शन जायना हो गव्हर्नमेंट बीजेपी कांयच करिना फिशरी मिनिस्टराक सांगता कितें तरी एक्शन घेवची म्हणून आता कितें करपाचें ते फिशरी कोत्तली म्हणटा आता पळोवनी फिशरी कितें कोत्ता पळय ते पुलिसांक घेवन आमी 2 बोटी आता दवरल्या 15 मिनटांनी फिशिंग कोत्ताली बोट 2 बोट 50 ते 60 बोटी आहल्यो आमकां फोन येयलो तोडीकसान बोटी चोड येयल्या म्हणून आमी आतां धरून गेलेले पुलिसांक घेवन पुलीस सोमते येयले आमच्या बरोबर आनी मी 2 बोटी धरून हाडल्या फिशरमॅन आणि कोस्टल पुलीस नुस्त्याक गेलेले नुस्तें काय ना म्हणून पोत्तून येयले हे सवनाय लागता हे बुडयेचे म्हाकाचे सवनाय आमचे आमी मागीर मे म्हयन्यान हातेले 2 फाटी हाडले हेंकां हे बोटींक 2 फाटी हाडले हे फिशरी मिनिस्टर कांयच करिना पळय सवनाव पळय हो आमी इल्लो इल्लो एकठांय करताले हो सवनाव हे सवनायेचेर आमचे मे म्हयनो धुकलता धाकटो धाकटो थोडे थोडे नुस्तें हे आतां बोट भरून नुस्तें आहा तेंचे गव्हर्नमेंटा कडेन पांयां पडोन मागता कितें तरी एक्शन घेवचें म्हणून नीलकंठ आमचो मिनिस्टर कांयच एक्शन घेयना आता ना जाल्यार पब्लिकाक पळय कितें तरी पब्लीक तरी निमणून आमकां हेल्प करा आता आमी दुसरे फावटी 2 बोटी पयले हाडलेले आनी आतां 2 बोटी धरून हाडल्या आमकां कितले रिस्कान आमी 2 बोटी आतांय पोतून रिस्कान आमी 2 बोटी धरून हाडल्या विथ पुलीस आमकां ते मारूंक येताले पुलीस आसून आमी सालवार जाल्यार आमी मोत्तेले आहले इतले आमकां रिस्क घेवन आमी बोटी हाडटा आनी हे 2 लाख 3 लाखाचें नुस्तें 50,000 नुस्तें 20,000चें नुस्तें आहा ही बोटीर आतां 2 लाख 3 लाख बेश्टच फायन मारता हेंकां 20 लाखाचें नुस्तें आहा माणकी म्हणून नाका भाव म्हणून भाव सुमार 3 लाखाचो भाव आहा बांगडो सुमार 5 लाखाचो हांव भितर गेलोलो हांवें पळयला नुस्तें 2 रूम आमी न्हिदता पळय ते बेडरूम 2 रूम भर भितर नुस्तें आहा बांगडो आनी सेपरेट व्हडली दारां बोटीची आनी ही बोट व्हडली गोंयान आनी एक बोट ना व्हडल्यो बोटी ह्यो मालफीच्यो बुल ट्रॉलिंग इल्लीगल फिशींग हे आनी लायटी बदेन घालता लायटी आतां हांवें आयकल्या 100 मिटरांनी कॉमेन्स केल्या कोर्टान हायकोर्टान अजूनही हे आहा तेंचे पेटिशन आहा अजूनही तेंचे पास जावना तरी एलईडी लायटी घालता आता हेंचे तर एक्शन जायना जाल्यार एलईडी लायटीचेर एक्शन जावपाक जाय हेंचेर जाला तो तेंचेर जावपाक जाय एक्शन जायना जाल्यार आमी पब्लीक कितें करतले ते नको हेच तर नुस्तें मारून हाडले जाल्यार आमचे खंय जातले आता बोटी पळय हे बोट एक बोट वयता पळय दोन डिंगी आहा ते बोटीक एक न्हू 2 डिंगी आहा एक आता लायटी मारपाची बोटी पळय. Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Saturday stated that the GTDC counter will remain operational with the online booking process set to commence. As the tourism season begins, the Chief Minister urged dudhsagar taxi operators to resume services, promising future consultations with stakeholders to refine the service. However, for now, registrations will continue through the GTDC's online mode and the rates have been reduced by ₹200, he said. CM Pramod Sawant met with the dudhsagar Tour Operators Association at Ravindra Bhavan, Sankli, where he encouraged operators to end their hunger strike and begin operations. He assured the group that the Goa Tourism Development Corporation (GTDC) counter will continue to function at Kollam Market. The association has been protesting to remove the GTDC counter and gain control over the online booking platform, as business has stalled for a month since the start of the waterfall season on 2nd October. असोसिएशनाच्या बरोबर मिटींग जाली तातूंतल्यान जो तोडगो आत्तां तांकां जो दिल्लो आसा तांकां प्रॉब्लेम्स स्टेक होल्डराच्या बरोबर आशिल्लो सो दॅट सर्वीस प्रोवायडराचो जे आमचे GTDCचो कावंटर
हो त्याच पद्दतीत उरतलो. ऑनलायन पद्दतीत थंयसर बुकींग जें आसा पळय न्ही हें ऑनलायन पद्दतीत बुकींग सुरवात जातलें. तांचे जीप एसोसिएशन हांचे सुरवातीक आतां GST बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्हू करून घेतल्या उपरांत स्टेक होल्डर्स तांकां विश्वासान घेवन नवीन मागीर प्रोवायड करतले. बट एट प्रेझेंट GTDC आपलो कावंटर जे आसा पळय न्ही GTDC कावंटर चलयतली. तांकां विश्वासान घेवन स्टेक जो आमकां सर्वीस प्रोवायडर घालपाक जाय तोय सर्वीस प्रोवायडर घालतले. बट ऑनलायन पद्दतीत जशें चल्लां तें सुरळीत रित्या चलतलें आनी ताका लागून परत एकदां दूधसागर जीप एसोसिएशन स्ट्रीमलायन करून टुरिजम त्या पुराय आमकां कुळ्या आनी परिसरांतलें जें वाडोवपाक जाय पळय न्ही तेजेर गव्हर्मेंट भर दितलो. एकंदर थंयसलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकीचें सगळें GP आनी बाकी एक आमी स्ट्रीमलायन करपा खातीर GTDCचो कावंटर थंयसर जो पळय तो कंटिन्यू करून तांच्यांनी सगळ्यांनी आश्वासन दिलां की फाल्यांच्यान आमी आसा तशें जी पद्दत आशिल्ली त्या पद्दतीन आमी सुरू दवरतले. बट थंयसरले रेट जे वाडलेले तो रेट आमी ऑलमोस्ट 200 रुपयान कमी जाला आनी त्या खातीर थंयसरल्या येवपी लोकांकूय बी ते एफोर्डेबल आसतले. तांची ती डिमांड आशिल्ली की 200 रुपया रेट कमी जावचो म्हणून तो 200 रुपया रेट सरकारान कमी केला आनी ऑलमोस्ट म्हणजे तेंचे 560 आनी प्लस 50 रुपया बाकीचे सद्या बुकींग आनी सर्वीस प्रोवायडर हे धरून आशिल्ले त्या पद्दतीन सुरवात जाली. आनी ते मिटिंगेक दोतोरान एक निर्णय घेतलो आनी आमकां सांगलें कितें 1 म्हयन्या खातीर आपल्याचे विश्वास दवरा आनी ह्या मनशांचे विश्वास दवरा आनी तुमी 1 म्हयन्या खातीर आमदाराचेरूय विश्वास दवरा. 1 म्हयन्या खातीर तुमी चलोवपा लागून मातशें तुमी लोकांक सगळ्यांक सांगून फुडाकार घेया म्हणून सांगलां. आतां आमी आमच्या लोकां मदीं सांगतले की दोतोरान आमगेली GST मागीर तुगेली पॅन कार्ड मागीर एग्रीमेंट जे कितें टर्म्स एंड कंडिशन आसा ते तुमी हाडून दिया म्हणून सांगल्या आनी आमी दोतोरा कडेन हाडून दितले. आनी आमी अशी हे चडांत 1 म्हयनो दोतोरान दिल्या पूण 1 म्हयन्या पयलीं हांव दोतोरा कडेन येतलो आनी म्हाका अशें आसा 1 म्हयन्या पयलीं दोतोर करून दितलो अशें म्हणून आमगेलें. आनी दोतोरान सांगलां वेबसायट आमकां ताब्यात दिता म्हणून GTDC कावंटर तसोच उरतो म्हणून सांगलां. फक्त एग्रीमेंट करपाचें हें दोतोरान सांगलां. आनी आमी सगळीं 9 जाणां एक जावन आमच्या लोकां मदीं सांगतले आनी लोकांचो जो कितें निर्णय आसतलो आनी लोकांचो निर्णय न्हू आतां आनी सांग लोकांचो जो निर्णय आनी लोकांक हांव कन्वे करतलो बाबा 1 म्हयन्या खातीर तुमी दोतोराचेर विश्वास दवरून आनी आमगेले आतां आमचे लिडर बाबा विलास देसाय बालाजी म्हूण तेंचे सगळ्यांचे विश्वास दवरून आमी हो आमगेलो जो प्रश्न येयलो पळय तो सुटाव करपाचो आमी प्रयत्न करून फुडार चालू तरी करुया अशें हांव लोकांक सांगतलो. उपोशण बीन कितें आसा तुमी आयजून आतां आमी हरशीं पयलीं 2 दिसाचें उपोशण केल्लें. आमचो चेन हंगर स्ट्रायक 1 दीस जाल्लो आसा, 1 दीस उरलेलो आसा. आतां 1 दीस उरला तो फाल्यां आमी सकाळीं 8 येतले. दोतोरान सांगलो पळय आमकां 1 म्हयना सांगलो म्हणून हांव म्हाज्या लोकां कडेन आजून काय आमगे सगळे आसलेले हांगा सगळे पूण तेंचे कडेन उलोवप केलें बगर हांव हो कितें आसा तो डिसिजन एकटो सांगूंक शकना. आयज म्हाका आतां एकटो हांव उलयलो खरो पूण मागीर कशें कितें जाता तें हेचे प्रमाणे हांव डिसिजन घेतलो दोतोराचेर विश्वास दवरून. Villagers of Kansa, TV are gripped by fear and anxiety as a leopard was once again sighted near the village, intensifying concerns after the wildcat recently attacked a goat near home. Alarmed villagers promptly informed local authorities, leading the forest department to set up cages across the area to trap the animal and ensure residents' safety. The recurring presence of a leopard in Kansa, Tivim has villagers on edge. Prior to Diwali, the big cat was sighted pouncing on a pet dog, disappearing swiftly and leaving locals in fear. The speed and stealth of the leopard's actions have heightened concerns for personal and pet safety. Following the latest incident, swift action by the forest department has led to the installation of cages in key spots, aiming to capture the animal and restore calm in the village.
The villagers of Karamboli, who have upheld the centuries-old den law tradition, are urging the government to return the land in Kamurli, where the ritual is traditionally observed. They claim that this ancestral land, now under the village Comunidad's jurisdiction, restricts them from performing the den law ceremony, as the ancestors did even before Portuguese rule. Fearing that the land might be permanently taken away, the villagers demand legal ownership to safeguard their cultural heritage. On Saturday, Karambolim villagers honored their age-old Dhendlo tradition, carrying an idol of Lord Krishna in a procession across the village. Dhendlo, a square box resembling a devaro, is carried by one villager and accompanied by others playing traditional instruments like dhol and tashe. However, the villagers emphasized the need for government intervention to restore the land from the comunidad, ensuring their uninterrupted right to perform this cherished tradition. आज आमचे राखण्याचो हो देडलो आमी अनंत काळापासून हो देडल्याची आमी प्रथा चलयता तेन्ना आमी पेटेर सुरवात करता. आमच्या पेटेवयलो देडलो फुडें आसा, तेच्या फाटल्यान मागीर गांवसोपाटांचो मागीर कमलावतीचो मागीर पांचवेलो रथ अशें आमी येता. 4 देडले आमचे येता आनी सगळ्यान फुडें जो आमचो देडलो आसा तो पेटेवयलो देडलो. ही आमची राखण्याची ही प्रथा जे राखण्यांनी सुरवात केल्ली. आमचे करमळे थंय आमची एक कोण आसा, राखण्याची कोण. ते कोणीन आमचे सगळे राखणे पयले जाणटेले पयले राखणे आमचे एकठांय जाताले. राखणे एकठांय जावन ते गोरवां सगळ्यांक घालून तांकां उदक पिवपाक ते कोणीन सोडटाले. कोणीन सोडटा तेन्ना मागीर ते दिवाळेक ते फोव घालयताले. फोव घालून जाले मागीर ते देडलो कमेस केलो तेंच्यांनी. तो देडलो कमेस केलो तो प्रत्येक वाड्यान तेन्ना आमी सगळे एकठांय जावन करता. पण आतां प्रत्येक वाड्याचो जो देडलो आसा आतां आमचो पेटेरूच आमचे हे करमळेचेच आमचे आतां 4 तशेंच आमच्या हांगासर सगळ्या भाटांचो देडलो आसा. तसोच आमच्या फडक्या भाटानूय आमचो रथ आसा. अशें आमचे स देडले जाता, 6-7 देडले जाता हांगासर. तेतून 2 आमचे रथ आसा. तेन्ना आमची जी प्रथा जी आसा ही अनंत काळा साकून आमची प्रथा चालू जावन येयल्ली आसा. ती सगळ्या गोंयच्या तेका प्रसार जावचो. आनी आमची एकूच मागणें कितें आसा, आमची जी देडलो जो करता जो आमचो सुरवात जी देडल्याची जाल्या ती आमची देडल्याची सुरवात जाल्या आमची कोणीन. आमचे काट्टेर म्हणून आसा ते काट्टेरीन आमची व्हडली कोण आसा. ती कोणीन आमी देडलो करताले पयले. आतां अशें प्रॉब्लेम जाला की ती कोण कोमुलदादीची आनी ती कोमुलदाची कोण आसल्या कारणान आमकां त्रास जाता. आतां आमी देवळान देडलो करता पण आमी मोडटा कोमुलदादीन ते आमचे एरियेन. पण आमचें अशें जालां की ते आमची ती आमी गव्हर्मेंटा कडेन पयले तेका आमी रिक्वेस्ट केला. आमी सगळो प्रपोजल आमी घातला, लिगल सगळो प्रपोजल जाला की गव्हर्मेंटा कडेन मागता आमी आमची ती देडल्याची जी प्रथा आमची पयली काळ चलोवन येयल्ली आसा ती आमची प्रथा आमची चालू अशीच उरची. तो आमची जी कोमुलदादीन आमकां जी जागो आमी एक्वायर केली माग करून दवरलो 1750 सुमार आमची जागा आसा ती आमी सरकारा कडेन मागता. आमी सगळो लिगल आमचे तेजे प्रोसिजर जाल्लो आसा की आमकां ती जागो तेंच्यांनी दिवचो. कित्याक आमची आख्खे करमळेची प्रथा ही तेन्ना आमचे थंय आमी सुरवात थंय करता, परत आमी सांगताय थंयच करता. तेन्ना सगळ्या कडेन मागता की आमकां ती जागो दिवचो. कित्याक आमचे देडलो आमचो सगळ्याची प्रथा ही. जागो तुमचेच कडेन आहा न्ही? आमचे कडेन सद्या जागो आसा पूण आमकां तो आमी लिगली मागता. कित्याक तो केन्ना तरी एक्वायर जालो जाल्यार वयतलो. आमचो तो नांवार जावचो. कित्याक ती जागा जी आसा ती कोमुलदादीची. पूण आमी ती कोमुलदादी कडेन येवचे पुर्तुगेजाचे पयले सुद्दां आमचे जाणटे थंय देडलो करताले. पूण पुर्तुगेज हे मागीर येयले तरी पूण ती जागो जी जाली ती कोमुलदादीच्या अंडर गेली. पूण आमी थंयचे आतां भायर पडले. कित्याक सांग की आतां कोमुलदादीच्या अंडर गेल्या कारणान आमकां थंयसर कांय अधिकार ना. पूण आमी थंय आमची मोसळ आसा थंय आमचे देडल्याची सगळी थंय आमचे ते देडल्याचे आमचे सगळी बांदलेले आसा ते आमी देडलो करता थंय मोडटाय थंय. वयल्यान आमचे ते देवाचे थंय आमी मोसळीचे आमचे ते देडल्याचे जे देवस्पण करता आमी रोट घालता, गोडशें घालता, सोरो घालता ते सगळे आमी थंयच वयर करता. पूण आमी मागता की आमची ती प्रथा जी चालू आसा ती आमची थंयच जावपाक जाय आमची. ते कांय कारणाक लागून आमी हांगा सकयल देवळान येयल्या पूण आमी एकूच मोडपाची तयारी थंय मोडटा बी थंय वचोन. पूण आमचे कडेन ना ती आमी गव्हर्मेंट मागता की आमकां दिवची ती जागा. 3 individuals from Morji were remanded to 7 days of police custody on Saturday by the Judicial Magistrate First Class JMFC Perne for allegedly assaulting Nitesh Parab, leading to his death. The arrested individuals are Sanjay Kole, Lakshmi Sawant alias Anja, and Prajay Kole from Varnawada, Morji. The Mandareim police have arrested 3 persons from Varnawada, Morji, on charges of assault and causing the death of Nitesh Parab. On Saturday,
They were remanded in 7 days of police custody by the Judicial Magistrate First Class, JMFC, Pername. The incident occurred on 29 October, when Parab, who reportedly suffered from a mental disorder, caused a disturbance while villagers were preparing a Narkasur effigy. In response, the accused allegedly assaulted him with kicks and hard objects, inflicting severe injuries. Parab later succumbed to these injuries at Goa Medical College, Bambolim, on Friday. Mandarem police have filed a case under Section 103 Red with 3(5) of the BNS 2023 Act, with the investigation led by PI Sharif Jacks. Despite assurances from the Tourism Department and Morji Village Panchayat, Kind Garden remains unrepaired and locked beyond the October 31st deadline set for the completion of renovation works. With 3 days now past the promised date, residents are criticizing the government for failing to supervise the work and for making empty promises about the garden's reopening. Morji residents expressed frustration as Kind Garden remains closed despite 31st October deadline given to contractors for completing repairs. Villagers and locals emphasized that the garden, an important recreational space, has been inaccessible, and they hold the government responsible for lack of oversight. The unfinished work and continued closure have intensified dissatisfaction among the community, with residents calling for immediate action to fulfill the promises made. सध्या आम्ही खेणेर आसा मोरजीम गार्डन फाटी तुम्ही तो व्हिडिओ घातलेले की तुम्ही तारीख दिल्या की 30 तारखेर की काम स्टार्ट जातलें म्हणून लोकांक पळय जी पळय तुम्ही उतरां दितात जी भाशणां सांगतात की आमी करतल्यो ते करतल्यो ते करूंक जाय लोक आतां नदर मारतात आलपट खंय रे ते तुमी व्हिडिओ घातलेले 30 तारखेर सांगलेले गोवा ट्युरिझम मिनिस्टर येयल्ले पंचायत आसलेले हय मरे भाशणां केल्यात तुम्ही 30 तारखेर आज लोक ना आयज दिवाळी आसा वालोर आसा तुमकां हांव कितें म्हणटा हे गार्डन करच्या टायमार फुडें करून सरल्यात पळय तुमी आतां चालू करपाक आयजूच तर तुमी ते रोड तर केल्लेले आहात चॉपडेम टू मोरजीम जाल्यार आयज तुमकां शाबासकी आसतली आसली असलें करूं नाका तुमी कित्याक ह्या गार्डनाक कोण बसना आमकां आमची वाट लायतले तुमी आमकां चवथीक एकदां उदक नासलेलें क्रिसमसाक नासलेलें सदिनाच उदक आसना आनी तुमी कायदो घातल्यात रे तुमी 3 दिसान ह्या गांवांत 3 दिसान त्या गांवांत असलें करूं नाका ना देवाचं पाणी ता कळ्ळें मरे तुमचें न्हू तें उदक तुमच्या हातीन चावी दिला म्हणून जाय तेन्ना बंद करता लोक म्हणटा हय हॉस्पिटल आसा सारकें आसा तें हॉस्पिटल फीश मार्केट सारकें आसा फाटीं आमी फीश मार्केटाचे बॉम्ब मारता म्हणून हाडून पत्री घातल्यात मरे तुमीच मरे पाटलो घेवन वताक बसा तुमी जितले पळय आसात पंचायती मेंबर ते वचा मरे वतान बसा मागीर तुमकां कळटलें मागीर लोक कसो सिरीज करता वतान करता सावळेन करता एअर कंडिशनर करता म्हणून म्हणटा मनशाक कळटलें मागीर हॉस्पिटल करा हॉस्पिटलाची अशी हालत जाल्या एकल्या पंचायती त्या दिसा तुमी भाशणान उलोवंक ना उलयल्यात रे तुमी हय तुमकां गार्डना जाय उदक आसा लोकांची हालत जाल्ली आसा हॉस्पिटल ना उदक ना रस्ते सारके ना लायटीचे वायरी चेंज करा लागलेल्यो कोणाची गॅरंटी आसा लोक चलोन वयता मरतले तसोन तो मेल्लो जितो तुमी करतल्यात रे मिशनरी आसा तुमचे कडेन एकूच मागता सरकारा कडेन आनी गांवच्या लोकां कडेन असले तर हे कितें हे करीत गार्डना कितें ओपोज करपाचो. The grand feast of Mai Dadosh Pobrish was celebrated on Sunday, November the 3rd at Jesus, Mary and Joseph Church in Nube with great devotion and solemnity. Held annually on the first Sunday of November, this traditional feast brings the community together for a procession of the revered statue of Mai Dadosh Pobrish and is marked by bustling preparations from the church and community members alike. Celebrated on 3rd November this year, the feast of Mai du Pobre, Mother of the Poor, at Jesus, Mary, and Joseph Church, Nuwame, holds special significance for the people of Nuwame. Devotees gather to seek blessings from Our Lady, believing that she listens to all who approach with an open heart. The statue of Mother of the Poor is carried in a grand procession, with the event featuring vibrant community activities, including a 3-day fair. Local businesses set up temporary stalls, offering quality furniture,
household items, and various other goods, with some vendors staying on till their stock runs out. In some sports news, Navali Villagers Union secured a spot in the quarterfinals with a narrow 1-0 victory over United Club of Serauli in the All-Goa Navali Villagers Union Trophy held at Rosary Church Ground, Navali on Saturday. The match began with high intensity, as both teams sought an early goal but ended the first half in a goalless draw. The game's decisive moment came in the 56th minute when Navalim Villagers Union was awarded a penalty after a foul in the box. Ronaldo Pereira calmly converted the penalty, securing the lead. His goal led Navalim to victory and earned him the Man of the Match award. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and X. Take care and goodbye.